मगर भावांनो आनी भयणींनो, जुआंव पावलो दुसरो सक्रामेंतांत आसलेल्या त्या उंड्या विशांत उलोवन अशें म्हणटा, सगळ्या मनशा कुळाची मोगाची काणी त्या वस्तूर आसा. होस्त कित्याक तांतूं देवाचो पुतूच आसा, जाणें आख्या मनशा कुळाचो मोग केलो. आख्या मनशा कुळाचो मोग केल्लो उड्या रुपार आसो जेजू आतां ताचो मोग आमकां दिवच्याक, आमचें तें वांटच्याक तो हजर जाता. आमचें फाटलें जिवीत आमी पळयल्यार ह्या जेजूचो भरपूर मोग आमी अनुभव केल्लो आसा. ह्या जेजूक आमी पळयता आसतना फाटलो ताचो मोग नियाळता आसतना आनीकी मुखल्या दिसांनी त्या मापान आनी ताच्याकी चड मापान तो आमचो मोग करतलो म्हणलो बरवोसो धैर्य आमच्या जिणयेंत भितर सरता. तर मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, आमचो मोग केल्ल्या आतां आमचो मोग करनासच्या आनी मुखारी आमचो अपरिमीत मोग करूंक आसच्या उंड्या रुपार आसच्या जेजूक आमचे मोदें आमी स्वागत करया. आमी सुमेस्तां दिंबेर पडून आमच्या सुम्यांक आमचे मोदें आमी येवकार दिवया. नमस्कार कन प्रणिपात कन आमच्या देवाक फावो आसलेलो मान आमी दिवया. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, आमचो जेजू आमच्या मोदगांत आसा, आमचे समोर तो आसा. ह्या देवातय आमी निजायके संतोश पावोवंक जाय. देवान आमचें सगळें आसचें म्हणटा आसतना ताच्या की वर्तें भाग आमकां दुसरें ना. देवानच आमचे मदें आसता आसतना आमचो संतोष निजायकी मीत मेर नातलोलो. चलते जिणेंत आमी पळयता, कोणी एक वट मनीस आमचे मदें आयलो म्हणटा आसतना, आमच्या घरा आयलो म्हणटा आसतना आमी निजायकी संतोष पावता, आमी उल्हास पावता. तर आमचो देव, आमचो सोमी, आमचो सोडवण केल्लो तो आमचे मदें येता म्हणटा आसतना आमी कितलें संतोष पावोवंक जाय. निजायकी वोट मापान आमी संतोष पावोवंक जाय. तर मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, आमचो जेजू आमचे मोदें आसा, आमच्या सांगाता आसा म्हळ्यार त्या संतोशान आमच्या देवाक आमी आराधन करया, आमच्या देवाक आमी वंदिया आनी ताचें गीत आमी गावया. म्हजे उपरांत तुमी म्हणचे, तुजे लागीं आयिल्ल्या येसुम्या, महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदां. तुजे लागीं आयिल्ल्या येसुम्या, तुजे लागीं आयिल्ल्या
ये सौम्या तुझे लागी आयल्या ये सौम्या म्हणा तुझे लागी आयल्या ये सौम्या तुझे लागी आयल्या ये सौम्या महिमा आणि स्तुती तुका जाऊं सदा म्हणा महिमा आणि स्तुती तुका जाऊं सदा महिमा आणि स्तुती तुका जाऊं सदा म्हणा तुझे लागी आयल्या ये सौम्या तुझे लागी आयल्या ये सौम्या कृपे सागोरा दर्शन दी कृपे सागोरा दर्शन दी म्हणा कृपे सागोरा दर्शन दी कृपे सागोरा दर्शन दी तुझे लागी आयल्या ये सौम्या तुझे लागी आयल्या ये सौम्या महिमा आणि स्तुती तुका जाऊं सदा महिमा आणि स्तुती तुका जाऊं सदा तुझे लागी आयल्या ये सौम्या तुझे लागी आयल्या ये सौम्या राया सर्गींच्या दर्शन दी राया सर्गींच्या दर्शन दी राया सर्गींच्या दर्शन दी राया सर्गींच्या दर्शन दी तुझे लागी आयल्या ये सौम्या तुझे लागी आयल्या ये सौम्या महिमा आणि स्तुती तुका जाऊं सदा महिमा आणि स्तुती तुका जाऊं सदा तुझे लागी आयल्या ये सौम्या तुझे लागी आयल्या
예수며 할렐루야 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 할렐루야. आमच्या मध्ये असलेल्या आमच्या जेजूक, आमच्या सुम्यांक, आमच्या रायाक आनी आमचे सर्वस्व जावन आसलेल्याक आमी आराधन करया, ताच्या हजरपणा खातीर संतोष पावया आनी ताका अर्घां दिवया, ताका स्तुती दिवया. अर्घां तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, वंदन तुका सुम्या जेजू, आराधन तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. आमी सुमेस्तां बसया. मगळ भवन आनी भयणींनो, आमच्या देवा समोर आमी आसा. आमचो देव आमच्या समोर आसा. आमचो देव आमच्या सांगात आसतना, आमच्या समोर आसता आसतना आमचे थंय कितें जाता, आमकां जावचो फायदो तरी कितें. जर पवित्र पुस्तकाची उतरां आमी सोदलीं जाल्यार इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांत 40व्या अवस्वरांत 19:20 तावन 31 वाक्य आमी वाचल्यार आमकां कळीत जाता आमच्या सांगाता असलो देव आमकां कितें करता गे म्हणून. थंयसर इसाया प्रवादी म्हणटा 40व्या अवस्वरांत तो म्हणटा, थकलेल्यांक तो सकत दिता. आमचो देव आमच्या सांगात आसून जी कोण थकोन आसात तांकां तो सक्तेन भरता. बळ नातलेल्यांक तो घटाय दिता. युवक थकोन आनी दमोन वेतीत, तरणाटे आदलोन पडटीत. आमी पळयता युवकांक आसचें तितलें बळ कोणायकी दुसऱ्यांक ना. तितले बळ अदीक जावन आसलेले तरणाटे तरी थकोन आनी दमोन वेतीत म्हणटा. तरणाटे आदलोन पडटीत म्हणटा. पूण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यांक नव्यान बळ मेळटलें. पळया मगळ भवन आनी भयणीनो, आमच्या मदें आसलेल्या त्या देवातय जो कोण विश्वास दवरता, फातणी दवरता, तांकां बळ मेळटलें. तांचें तें बळ सकत भितर सरतली आनी ताचो परिणाम कितें. परत इसाया प्रवादी मुखारसून म्हणटा, गरुडा परी तांकां पाकाटे फुटतले, तीं धांवतलीं पूण तकची नात, पूण तीं चलतलीं पूण दमची नात. कोण सर्वेस्परांतावन बळ आपणायता ताका पुरासान ना. कोण संवसारांतावन बळ जोडता ताका पुरासान आसा. तुज्या कुडीच्या बळाक तुवें कितलेंय घालयत, कितलेंय एक्सरसायज घालयत करियत, संवसारांतावन एक्सरसायजांतावन मेळिल्लें बळ मगाळ भवन आनी भयणीनो कितल्या तेंपाक तुजे कुमकेक पडटा तें सांगूंक जायना.
आमी पळयता जायतीं घडितां तरणाटे तरणाटे एक्सरसायज करचे, जिम्माक वेचे, घटमट आसचे, तडपटे तांच्या मरणाची खबर येता आसतना सडन हार्ट रावता, हार्ट अटॅक जाता, कार्डियाक अरेस्ट जाता, मरतात. खंय गेली तांची सकत? तांकां कुमकेक पावलेगी तांणी केल्लें एक्सरसायज, तांणी जोडली सकत, कितें पुरो खाण खावन तांणी आपणायलेली सकत तांकां कुमकेक आयली गी, येता गी सांगूंक जायना. आनी जायते फावटी ती कुमकच आमकां गरजेची जावंक पावना, ती सकत आमकां गरजेची जावंक पावना. पूण सर्वेस्पर देव म्हणटा, कोणाक या देवातावन बळ मेळटा गे, कोण या देवातावन सकत आपणा ते वोन घेता गे, ताका पुरो आसा नामगळ भावन आनी बेनिनो. ती तकची नात, ती दमची नात. त्या देखून आमी हांगासर आसा. वो जेजू हांगासर आसा, त्या सक्तेन आज तुमकां हर एकल्यांक बरोवंक, त्या बळान तुमकां बरोवंक. हांगासर कावन्सिलिंगाक येवचे जायते जाणां जायते पटी म्हणटात, आमकां बळ ना, आमकां सकत ना, भेन दिसता. ताचो अर्थ कितें गे म्हळ्यार मगाळ भावन आनी बेनिनो, सोम्यांत हांव बळ आपणावंक आमी सलवाल्या, सोम्यांत हांव बळ जोडूंक आमी सुकल्या. आनी त्या देखून आयचो दीस देवान आमकां फावो केला. आज देवान तुमकां हर एकल्याक ताचे सरशी व्हडल्यांत न्ही ताच्या फायद्याक, बदलाक तुमच्या फायद्याक, तुमकां बळान भरच्याक, तुमकां सक्तेन भरच्याक हांगासर वो देव आसा. पातयेवया, ताच्या हजरपणाचेर विश्वास आमी दवरया आनी विश्वासानच आमी हांगासर आसा. आमी ताच्या समोर आसचेंच आमच्या भावार्थाचें एक निदर्शन. देखून मगाळ भावन आनी बेनिनो, आमकां बळ दितेल्या, आमची पुरासाण काडच्या, दमोन वसना तसले सक्तेन आमकां भरच्या. आमच्या ह्या सोम्यांक विश्वास दवरून, फातींनी दवरून आराधन करया, ताची स्तुती गावया. आराधनाचें गीत आमी गावया. आमी सुमेस्तां उबी रावया. सांत पावल फिलिपिकरां बरोवन म्हणटा, दुसऱ्या अवस्वरांत 9व्या वाक्यान, देवान ताका अती उंच उबारलो आनी सर नांवां प्रास वर्तें नांव ताका दिलें. अशें ताणें कुशीवेली भगवाजय म्हूण ह्या नांवांक हर एक दिंबी, सर्गी आनी संवसारी आनी पाताळी, हें वर्तें नांव, वर्ती पदवी देवान ह्या जेजूक दिल्या. आनी जेन्ना ह्या जेजूचें बळ, ह्या जेजूची सकत वळखून आमी दिंबेर पडटा, आमकां खंयची परिस्थिती फूड करूंक, खंयच्याय परिस्थिती समोर उबें रावूंक आमकां बळ मेळटा. आमी घर उडा बरी जाता, इजाया प्रवाद्यान सांगलेल्या प्रमाणे. त्या देखून मगाळ भावन आनी बेनिनो, सोम्या समोर उबे रावन हें गीत आमी गावया. म्हज्या उपरांत तुमी म्हणचें, मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या, हर एक दिंबी, सर्गी संवसारी सर पडटा तुजे चरणी. मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या, हर एक दिंबी, सर्गी संवसारी सर पडटा तुजे चरणी. मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या.
वेळा काळा पूर्वी देवा सोवे आसलोय देव पण तुझे लिपोन मनशा कूड घेवन आयलोय म्हणा वेळा काळा पूर्वी देवा सोवे आसलोय देव पण तुझे लिपोन मनशा कूड घेवन आयलोय पाताक एक मात्र सांडून आमचे गतीं जियेलोय म्हणा पाताक एक मात सांडून आमचे गतीं जियेलोय उंड्या रुपी मनशाक तुवें सांगा तुजो भोगच्या सदांच दिलोय मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या हर एक दिंबी सर्गी संसारे सर पडता तुझे चरणी मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या पता म्हणया मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या हर एक दिंबी सर्गी संसारे सर पडता तुझे चरणी मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या आमी सुमेस्त बसया मोगाळ पवन आनी बेनिनो आमकां सक्तेन बरतल्या आमकां कृपेन बरतल्या देवाक सदांच मान आनी महिमा आमी दिवंक फावो एक घडीभर सोम्या समोर रावन आमच्या फाटले जिणेंत ताणें आमकां दिल्ल्या बळाचो आमी उगडास काडया ताणें आमकां दिल्ले सक्तेचो आमी उगडास काडया आमी प्रत्येक जावन अस्कत आसलीं तेन्ना आमी सलवाल्लीं तेन्ना ताचे तावन आमकां बळ मेळिल्लें आसा ताचे तावन आमकां सकत मेळिल्ली आसा उपकारी मनान ही सकत सोम्या तावनूच आमी घेतली म्हणलें भावार्थान वळखून घेवन या जेजूक या देवाक आमी नमस्कार करया आराधन करया ताची स्तुती गावया एक घडीभर ताणें केल्या उपकारांचो ताच्या आदाराचो आमी मौनपणे उगडास काडया पिडा येवन म्हजे कुडींत अस्कत जाल्ल्या म्हाका जायते फावटी भलायकी दिवन हांवें खाणगेलीं वखदां परिणामकारी करून नव्यान बळ कुडीचें बळ म्हाका दिल्ल्या जेजू मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या
अर्थीक रितीन अस्कत जाल्ल्या आमकां आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक काम दिवचे मुखांत आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक बरो फुडार दिवच्या मुखांत या हेर आमच्या भावा भयणींतावन आमकां आधार आनी कुमक दिवचे मुखांत आमकां परत आर्थीक रितीन बळवंत केल्ल्या जेजू मान आनी महिमा आराधन तुका सौम्या पाताक आधार आत्म्यांत हांव अस्कत जाल्ल्या वेळार तुजी कृपा दिवन प्रमुख जावन कुमसाराच्या सक्रामेंता मुखांत म्हाका कृपा दिवन पातकां भोगसून म्हजो आत्मो अस्कत जाल्लो आत्मो परत बळादीक तुवें केल्ले खातीर मान आनी महिमा आराधन तुका सौम्या जायते फावटी म्हजे सांगाती जांचे ते हांवें विश्वास दवरलेलो तेंच म्हाका सोण म्हाका एक सुरी म्हळ्यार बरी कन्न पयस बेता आसतना आनी कोणी ना म्हळी अस्कत काय म्हाका दोस्ता आसतना म्हज्या सांगाता रावून तुजो सांगात दिवन तुजो बळादीक सांगात दिवन म्हाका धैर्यान सक्तेन नव्या चेतनान भरलेल्या म्हज्या जेजू मान आनी महिमा आराधन तुका सौम्या म्हजे सालते जिणेंत नैतीक रितीन जायती अस्कत काय म्हाका भोगता आसतना हांव अस्कत म्हणून दिसता आसतना म्हाका उजवाड दिवन खरी वाट दाखोवन खंयचे समा खंयचे समन्वय खंयचे नितीचे खंयचे अनितीचे खंयचे नैतीक आनी खंयचे अनैतीक म्हणली जाणवाय म्हाका दिवन परत नैतीक रितीन बळवंत जावन हांवें जियोंक म्हाका आधार दिल्ल्या जेजू मान आनी महिमा आराधन तुका सौम्या काजारी जिणेंत ना समाधान येवन एकामेका सूख समजून काजारी जिवीत कुटुंबां जिवीत घोवा बायलो मदलो संबंद अस्कत जावन येता आसतना तुजो आधार दिवन तुजी कृपा दिवन एकामेकाक समजूंक सकत दिवन एकामेकाक आसा तशें स्विकार करूंक आधार दिवन परत कुटुंबां जिणें बळवंत करूंक संबंद घट करूंक कृपे वयर कृपा दिल्ल्या आमच्या जेजू मान आनी महिमा आराधन तुका सौम्या आमच्या कुटुंबांत आवय बापाय आनी भुरग्यां मदले संबंद भाव आनी भावा मदले संबंद कुटुंब आनी शेजाऱ्यां मदले संबंद जायते फावटी लौकीक कारणांक लागून विविध समस्यांक लागून मनस्तापाक लागून अस्कत जावन येता आसतना आमकां बळ दिवन कृपा दिवन बगसण्याचो स्पिरीट आमचे थंय घाल बगसूंचें बरें मन आमचे थंय रचून सूख आदारलेल्यांक परत आमच्या संबंधान
फाटी घेवचें उदारपण आमकां दिवन आमचे अस्कत जाल्ले एकामेकाचे संबंध परत घट करूंक बऱ्या खऱ्या संबंधांत आमकां जियोंक आधार दिल्ल्या आमच्या जेजू मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या आमकां गरज आसचें आत्म्यांचें कान सर्गेंचें कान दिवचे खातीर मिसा वेळार उंडो आसलेलो तुज्याच मासा रक्तान बदलून आमचें तें येवन आमकां आत्मीक रितीन बळवंत कर सर्गी आमी सोमकोवचें पैन ते घटायेन आमकां सोमकोवंक एक दीस त्या सर्गीच्या राजान पावोंक कुमोक कर बळवंत कर सकत दिवन आमकां पसून आसच्या आमच्या जेजू मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या एक घडी भर आमी मौन रावया आमकां कळीत आसा आत्मगाळ भावन आनी बेनिनो आमच्या जिणेंत एक फावटी आमी कितलें अस्कत आसलें हांव कितलें बळ आमचें उणें जाल्लें विविध रितींनी अस्कत काय उणेंपण आमकां भोगून आसलें पूण आमच्या सुम्यान आमच्या देवान आमकां आधार दिवन आमकां कृपा दिवन आमकां बळवंत केल्लें ह्या सगळ्या गणिताचो उगडास काडया ताका महिमा दिवया ताका मान दिवया हांगासर येवच्या यात्रिकांक ताणें बळवंत केल्लें आधार दिल्लो घटाय दिल्ली घट मौन तांकां दिल्लें कश्टा वेळार भियेनासतना तकसा नासतना रावोंक आधार दिल्लो तांच्या कश्टा वेळार ताणें हात धरून तांकां उखल्लें ह्या पुणशेताक येवच्या हर एका भक्तिकांक ताणें दिल्लो आधार आमच्या उगडासाक हाण ताणें दिल्ले उपकार आमच्या उगडासाक हाण आमच्या देवाक आमकां सक्तेन भरल्या सक्तेन भरच्या आनी की सक्तेवंत करच्या त्या जेजूक परत आमी हें गीत गावया आनी सांगात आमी म्हणया मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या हर एक दिंबी सर्गी संसारे सर पडता तुझे चरणी मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या वेळा काळा पूर्वी देवा सोबे आसुलो देवपण तुझे लिपण मनशा कूड घेवन आयलो पाताक एक मात्र सांडून आमचे गतेंची येलोय उंड्या रुपी मनशाक तुवें सांगात तुजो भोगच्या सदांच दिलोय मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या हर एक दिंबी सर्गी संसारे सर पडता तुझे चरणी मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या मुगाळ भवन आनी भयणीनो
देवान दिवचे सत्य विशांत इजाया प्रवाद्यान सांगलेली उतरां आमी आयकली. परत आनी एका प्रवाद्याच्या पुस्तकाक आमी गेल्या जाल्यार हबक्कूक प्रवादी आपल्या 3ऱ्या अवस्वरांत 19-20व्या वाक्यांत अशें म्हणटा, सर्वेस्पर म्हजो देव म्हजें बळ सर्वेस्पर देवच, दुसरो कोणी नाही, दुसरो खंयच्योय संगत्यो नाही. परत तो म्हणटा, तो म्हजे पांय मेरवाच्या पांयां सारके सुडसुडीत करतलो आनी उंचायेक म्हजी पावलां दवरूंक लायतलो. पळय कितल्या अपुरबायेची उतरां मोगाळ भावांनी आनी भयणींनो. ह्या सकट प्रवाद्यांनी एकच विशय आमचे मुखार दवरचो, तें कितें म्हळ्यार आमचे बळ मोगाळ भावांनी आनी भयणींनो येवचें देवातावन. खरें बळ आमकां मेळचें देवातावनूच. देवातावन बळ मेळिल्ल्या शिवाय आमकां कितेंय करूंक जायना, आमचें जिवीत मुखार व्हरूंक जायना. संवसारांतलें बळ आमी जायतें आपणाक प्रयत्न करता. थोडे दुडवान बळादीक आसात, ताचे तावन तांकां बळ मेळटा म्हणून आमी फाटी येता. त्या देखून हो संवसार दवते आसा, जाता तितलो दुडू करूंक. थोड्यांचें बळ आस्तबदकांत आसचें आमी पळयता. आस्तबदीक कितलें आसल्यार फावना, आनी की जायचे म्हणली आशा. ताचेर बळ, ताचे थावन बळ येता, ताचे थावन आपणा बरें जिवीत मेळटा असलें चिंताप आमी पळयता. मोगाळ भावान आनी भयणीन येदोळूस हांवें सांगलें आमचें बळ कितें पुरो कांवच्या मुखांत येता म्हणून. त्या देखून जायत्या रितीचो पिठो, टॅबलेट्स, मात्री आमकां मेळटात आनी ॲप्स पुरो काण घेता. आमी थोडे फावटी ॲप्स डावनलोड करता, हेल्थीफाय मी आनी कितें एक्सरसायज आनी कितें जिम आनी कितें आमी करता बळ आपणावंक. आमी एक उडास दवरया. हें बळ मेळनासतना दुसऱ्या हर एका संगतींत आमी आपणावचें बळ तें आमच्या फायद्याक पडना. त्या केदाळ आमकां हात दिता म्हूण कळना. पयलें बळ हाचे तावन येवंक जाय. तवळ आमी हेर संगती तावन आपणायलेलें बळ आमकां कुमकेक येता. पूण हाचे तावन बळ आमी घेना जाल्यार भायल्या दुसऱ्या संगती तावन मात्र आमी बळ आपणावताय जाल्यार मोगाळ भावान आनी भयणीनो भायल्या दिश्टींत तूं कितलोय बळादीक म्हणून दिसोंक पुरो. भायल्यान लोकांक तुका पळयता आसतना ओ कितलो पयशांवांत बळादीक, कुडीन कितलो बळादीक म्हणून दिसोंक पुरो. निजाय की तूं पकळ. देवातावन आयलेल्या बळा शिवाय मनीस पकळूच जावन उरता. पूण देवातावन कोणाक बळ मेळटा तो पळोवंक कितलो अस्कत दिसल्या रे, कितलो दुबळो दिसल्या रे, ताचे थंय कितेंच ना म्हणून दिसल्या रे, ताचे तितलो बळवंत दुसरो आसूंक साध्य ना. त्या देखून मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमचें बळ येवचें ह्या देवातावन आमच्या सोम्यांतावन. त्या देखून एक संगत अशी आसा, एक सेयींग म्हणटा तें अशें आसा, देवाक पयलो घाल आनी तूं केदेंच निमाणो जावचो नाय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. पळय मोगाळ भावान आनी भयणीनो, देवाक तूं पयलो घाल, तूं केन्नाय निमाणो जावचो नाय. ही चिंतना आमच्या मतीन दवरया, मतीन कोसोवया. आमी जायते पटीन पळयता, आमी जायत्यो संगत्यो कितें करता म्हळ्यार पयलें घालता उपरांत देवाक
उपरांत देवाक पळया आमचे तरणाटे घरांत असले ते मागण्या पावता आसतना मागण्या पावतात गे वेळार थोड्या पटी पावनांत सांजेचें जिम्मांक वेतात जिम्मांक मागीर मागणेय ना हांगा मागणें चलता आसतना ते जिम करून येतात पयलें जिम घालतात मागीर उपरांत देवाक घालतात शिकप शिकप शिकचें थोड्या पटी आमी पळयता पयलें शिकप मागीर मागणें मागीर देव मागीर मीस ट्युशन आसल्यार आनी कितें आसल्यार मिसी नाका आयताराचें मागणें नाका पयलें पयलें शिकप उपरांत देव मोकळ भवन आनी बेनिनो हांवें पळयलां म्हज्या याजाकी जिणयेंत हांवें पळयलेलो एक अनुभव कितें गे म्हळ्यार खंयच्या कुटुंबांत मागणें आसा खंयच्या कुटुंबान देवाक पयलें स्थान दिलां आनी कोणें देवाक पयलें घालां तिंके दिंगस निमाणें जावन उरोवंक नात म्हणजे आदल्या फिरगजेंतलें तें कुटाम आसा थंयसर नोवेन जाता आसतना हर एका नोवेनाक म्हळ्यार बरी तांची आवय येतेली आतां पळयता म्हाका बाबान आनी भयणीनो हर एकलीं भुरगीं पयल्यान पयलें कितें गे म्हळ्यार एकदम हुशार एकदम भक्तिवंतां आनी सांगाता सगळ्यां भुरगीं MBBS करनासांत आतां एकलो निमाणें दूं ताका काय एका कडेन फ्री सीट मेळ्ळ्या भारी बरें शिकतात कित्याक म्हळ्यार आवयन बापायन आनी तांणी भुरग्यांनी आनी तांच्या सगळ्या कुटुंबान देवाक पयलें घाला आनी उपरांत सगळें केलां तें करून मोगाळ बाबान आनी बेनिनो ही संगत आमच्या मतीन दवरया देवाक पयलो घाल आनी तूं केदेंच निमानो जावचो नाय परत मोगाळ बाबान आनी बेनिनो सोम्या समोर आमी रावया देवाक आमच्या पयलें स्थान आमी दिवया आमच्या जिणयेंत देवाक आमी पयलें घालया रोमांकारांक बरयल्या पत्रांत सांपाल म्हणटा 12व्या वस्परांत 12व्या वळींत कश्टांवारा मदें सोंसणीक जाया मागण्यांत तीर रावा मागण्यांत तीर रावा म्हळ्यार देवाच्या संबंदांत तीर रावा देवाक पयलें घाला परत बारूक प्रभादी आपल्या 4थ्या वास्परांत म्हणटा म्हज्या भुरग्यांनो धैर्य घेया देवाक उलो मारा आनी तो तुमकां जबरदस्तेंतली दुस्मानाच्या हातांतली सोडयतलो सगळ्या अणुवारांतले तो तुमकां सोडयतलो कश्टानुवारांतले सोडयतलो धैर्य घेया देवाक पयलें घाला देवाक पयलो स्थान दिया देवा तावन बळ आपणाया देवा तावन सकत आपणाया आनी सगळें बरें जातलें सगळें तुमकां यशस्वेचें जातलें तर एक घडी भर मोगाळ भावन बेनिनो आमच्या दोळ्या मेदंप्या देवाक आमचे कुमकेक आमी आपोवया आमचे त्या सभां आमचे इरादे आमची मागणी आमची खंत आमची बेजाराय आमचे आकांत हे सगळे आमी हाडून आयल्या देवाक पयलीं आमी घालता आसतना देवा तावन आज बळ आमी विसारता आसतना आमकां मेळच्या बळा मदें बळा मुखार आमकां मेळच्या सक्ते मुखार आमची खंत आमची बेजाराय आमचे समस्ये पुरो ते करगोन वेतात बरफ या आयज करगोन गेल्ल्या बरी दावेक सुर्याचे दावेक आयज करगोन गेल्ल्या बरी बरफ करगोन गेल्ल्या बरी आमचे समस्ये आमची खंत आमची बेजाराय करगोन येता ह्याच विश्वासान सुम्या आमकां बळान भर आमकां सक्तेन भर म्हणून
आमी मागया। आमची जाप सोम्या तुज्या बळान आमकां भर, सोम्या तुज्या बळान आमकां भर, सोम्या तुज्या बळान आमकां भर। आमकां सलवणी मेळटा आसतना, कश्टां वयर कश्ट आमचेर येता आसतना, आमकां नश्ट जाता आसतना, आमी हातीन धरलें काम निर्फळ जाता आसतना, आमकां यशस्वी मेळनासलेल्या वेळार, आमचें जिवीत निराशेचें जाता आसतना, जायतीं जाणां आमचो सांगात सण वेता आसतना, आर्थीक संकश्ट आमचेर येता आसतना, आमकां मेळिल्लें काम आमी होगडायता आसतना, दिसपडती मार्गाय सरता आसतना, आमकां मेळचो आदाय उणो जाता आसतना, आमच्या कुटुंबाच्या सान्यांचें काम रिस्केर आसता आसतना, कामाची भद्रती नासलेल्या वेळार, आमच्या पैना वेळार, आमची भुरगीं वायट वाटेक वेता आसतना, आमच्या जिणयेंत समाधान पयस वेता आसतना, आमकां निर्धार काण घेवंक कस बगता आसतना, मागणें करूंक आळसाय जाता आसतना, आमचे गुमान संवसारय चड वेता आसतना, आमचें जिवीत निराशेचें जाता आसतना, पिडा वयर पिडा आमकां येता आसतना, अवघड आमच्या जिणयेंत घडता आसतना, सोम्या तुज्या बळान आमकां भर, सोम्या तुज्या बळान आमकां भर, सोम्या तुज्या बळान आमकां भर। हे घडीभर मौन रावन आमचे गरजो कितें आसा त्यो सोम्या समोर दवरया मौनपणी। जायत्या जाणांनी तांच्या पासत मागोवंक सांगलें आसा, तांचो आमी उगडास काडया। विविध गरजो आमच्यो आसात, तसो उगडास कान आमकां गरजेचें बळ, गरजेचें सकत ह्या गरजेच्या वेळार आमकां दी म्हणून सोम्या लागीं आमी मागया। एक संज्ञा आसा, तुमचो भावार्थ तुमकां आसलेल्या बियाच्या की व्हड जावंक जाय। तुमचो भावार्थ तुमकां आसलेल्या खंतीच्या की व्हड जावंक जाय। तुमकां आसो भावार्थ तुमच्या आकांताच्या की व्हड जावंक जाय। तुमकां आसो भावार्थ तुमच्या निराशेच्या की व्हड जावंक जाय। वय मकाळ भावान आनी भयणींनो, आमच्या जिणेंत व्हड म्हणलो आसूंक जाय म्हळ्यार तो भावार्थ मात्र। भावार्थ जर व्हड जावन आसता तेन्ना खंयची खंत, खंयची भिरांत, खंयची बेस्टावणी व्हड जावन आमकां दिसना। ती बिलकुल व्हड जावन आमकां दिसना। ती आमच्या भावार्था मुखार एकदम ल्हान म्हणून दिसता, क्षुल्लक म्हणून दिसता, चिल्लर म्हणल्यार बरी आमकां दिसता। पण जर आमचो भावार्थ उणो आसा, ह्या आमच्या उण्या भावार्थाक लागून आमकां आसची खंत केदी व्हड म्हणून आमी चिंताव, आमकां आसचे भंय केदें व्हड म्हणून आमी चिंताव, आमकां आसची अस्कत काय केदी व्हड म्हणून आमी चिंताव, आमचेर आयिल्लेले कश्ट संकश्ट दगदणी केदी व्हड म्हणून आमी चिंताव, तेन्ना मोगाळ भावान आनी भयणीनो ते कश्ट ते संकश्ट पर्वता बरें दिसतात। ते परिहार करूंक जावचे तसले न्हय म्हणल्यार बरें आमकां भोगता। त्या देखून मोगाळ भावान आनी भयणीनो,
आमचो भावार्थ आमच्या बियाच्या की खंतीच्या की वोट करया ह्या भावार्थान ताका लागीं सरया ह्या भावार्थान आमचें जिवीत आमी जियेवया ह्या भावार्थांत जियेल्लो व्यक्ती देव ताका खंयच्यानय आपोवन व्हेल्यार तो धैर्यान वेता काळोखाच्या भुयेरांतल्यान हांव पैन करता तरी हांव भियेना कित्याक म्हाका आपोवन व्हरचो म्हजो देव कित्याक म्हजी वाट सोलोवन व्हरचो म्हजो देव तो खंयच्या भुयेरांतल्यान म्हाका आपोवन व्हेल्यार म्हाका अखेरीक त्या बरे सुवातेक त्या पाचव्या सरोवाक उदक मेळच्या जाग्याक मोव आनी दूद वळच्या गांवांक म्हाका पावयतलो त्या देखून म्हज्या वाटेर मेळचे अंधकार मेळची खंत मेळचें दूख हांव वड म्हणून लेखिना हांव तांतल्यान धैर्यान वेता वो जावन आसूंक जाय मोगाळ भावना मेळून आमचो भावार्थ बरवसो कित्याक आमकां वाट व्हरून वेसो दुसरो कोणी न्हय आमचो देव ल्हान भुरग्यांक बापय आसा म्हणटा आसतना खंयच्या काळोखांत खंयच्या रानांतल्यानी वचोंक बेना तशेंच आमचो देव आमकां आपोवन व्हरता तो आमकां शबीत पावयता ही जावन आसूं दी आमचे पातयेनी हो जावन आसूं दी आमचो भावार्थ हो जावन आसूं दी आमचो बरवसो ह्या बळान हे सक्तेन हे कृपेन आमकां सुमेस्तांक बर म्हणून ह्या जेजू लागीं आमी मागया आनी ताचें बेसांव घेवंक ताचो आशिर्वाद घेवंक आमी आयतीं जावया ये द्यावोडा बळ दिव्या जशें बाबा तशें पुता उल्हासांनी स्तुती जावं पदवी महिमा ससना ससना एकास्ताळ्यान हरसिता तुका दोगांयच्या स्पिरितान समासमी नावाडटा आमेन प्रार्थुया येसुम्या जेजू क्रिस्ता या विचित्र सक्रमेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडला तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी भोगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूं आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना धा मिनटां विराम आसा.